सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर्फाग सस्ना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर्फाग मुझी करे देवा अगणित काकुति अपराध मुझे काट सोर पुसो मोजेर पाओ बिर मोती ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश फाग ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग गुण्या मुझो दोन काड सोम्या करतो नितळ माका अपराध मुझो हांव वळखता पातक मोजे लड़ता ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचे फाग तुझेर हावें पाप आदारले गुण्याव हावें केलो गुण्याव कार जावन हांव जल्मलो पाकांत गर्भ समालो ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग निस्खपडाक मनशा थंय सोम्या संतोस पावता आनी अंतस्करणान म्हज्या जानवाय तूं शिकता ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचे फाग ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचे फाग हि सोपान तूं म्हाका शुद्ध कर नितळ हांव जातलो तूं तूं म्हाका हिमा प्रास सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग नितळ काळीस म्हाका तूं दी रस्ते मोजे भितर एक धैर्यादीक म्हण मोजे थंय दाये साक ससना सोभिषे सर्वे पौरातां कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फाग ससना सोभिषे
विषे सर्वे स्पोरातं कालाब आणि निरंतर प्रकार तांचे फाग बोलियो काय मनो तां तुका त्यो तू स्वीकार करना दुखेस्त मन बलिदान मजे इनकार करी सुना सस्ना सो विषे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकार तांचे फांक सस्ना सो विषे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकार तांचे फांक तुझा दरासो सुनतो परतून माका तू दी उघड मुझे वांट थोड मुझे गासो महिमा तुझी सस्ना सो विषे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकार तांचे फांक सस्ना सो विषे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकार तांचे फांक प्रवेश गीत आम्ही गव्या पान नंबर 14:3 समयाग दिन वसूया 3 पान नंबर 14 पेज नंबर 14 देखोंग ना तुका आमी तरी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्ताचे मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो आज पवित्र सभा आलमांचे फेस्त आचारसिता म्हळ्यार सरल्या समेस्त भावार्थाचो उडास करता देखून आयच्या दिसा मोरान पावल्या आमच्या भाव भयणी खातीर तसेच आमच्या मोगाच्या मनशा खातीर आणि तांचो उडास कान तांचे खातीर प्रत्येक तरान देवा लागीं मागया ताणें केल्ल्या बऱ्यापणाक ह्या संवसारांतीं जियेवन आसतना देव तांकां फावो तें इनाम म्हळ्यार ताचेंच सर्गीचें रास दिवन दी आनी खंयच्याय तरान आमच्या मोगाच्या मनशां सुकोवन पडल्यान तर देवाची खुशी करूंक असाध्य तांकां जाल्ल्यान तर
देव तंची शिक्षा माफी करून तनेंस बसायलो तो सर्गीचो राज तंका फाव करून दिमून या मिसा वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया। तसेंच आमच्या कुटुंबांत कोण सकट मोरान पावल्यांत तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया, देव तांकां सस्नसो विशेव दी म्हूण। ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आमकां समय तयार जावच्या खातीर आमी केल्ले पातकां आनी सोर सोकी वळखून घेवया आनी सांगात म्हणया, हांव पातकी सोरपदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे अवसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध। ह्या पासून बगे सदां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणी हो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता। स पोदेदा देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं। आमीन। सोमिया काकूळत प्रार्थया। अमर देवा आमच्या बापा दयेन आमची मागणी आयक, मेल्ल्यांतलो जीवन जाल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय। तसेंच आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी आमकांय तूं पुणा जीवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरोसो अदीक थीर कर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक। जाणवायेच्या बुकांतलें वाचप। आवस्वर तीन पयल्या वळीता नवी वळ पर्यंत। बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 3:1-9। प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागले नात। पिशांच्या दोळ्यां मुखार तीं मेल्यांशी दिसलीं। तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळो आसार एक सत्यानाश कसो दिसलो, पूण तीं शांतीन आसात। मनशांच्या दोळ्यां मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी आमार जिवितसो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो। थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हणून ताका दिसून आयलें। भांगार उज्यांत घालून तपासता तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली। तांचे झडतेचे दिसा तीं परजळतली, सर्व्या मदल्यान किटां परी तीं धांवतली, तीं राष्ट्रांची न्हीद करतली आनी परजांचेर राजवड चलयतली आनी सर्वेस्पर सासनाक तांचो राय जातलो। ताचेर पात्यतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विस्वास दवरतात तीं ताचे सवें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विंसळून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाबतली। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। सर्वेस्पर मुझो बुझवा तोस मुझो तारो, सर्वेस्पर मुझो बुझवा तोस मुझो तारो, सर्वेस्पर मुझो बुझवा तोस मुझो तारो। हेर कोणाक हांवें भियेंक जाय, सर्वेस्पर्स म्हज्या जिवासो खांबो,
हेर कोना कावे कांपों जा सर्विस फॉर मुझो बुझवा तोस मुझो तारो ओ उपकार मुझे एक आशा रावों खावे सुमेचे गरी सगली मुझी जीनी सर्वेस पराची गोरसान साकुन बोक्चा त्या देव मंदिरा ताची जाप माका मेलचा सर्वेस पर मुझो उजवा तोस मुझो तारो या जीवितांसत सर्वेस पराची दया माया हाँ भोगूं पावतलो इतले हाँ बरबसो सर्वेस पराची वाट पळून राव धैर्गे दृढ़ राव आनी सर्वेस पराची वाट पळून राव सर्वेस पर मुझो उजवा उद्गार सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय मोरान पावतेली सुवागे आपल्या कष्टा वावंटे तावनो तांकां सुटका मेळटली तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवें आसतल्यो सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो संजुआ प्रमाणे जिजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या त्यावेळी जिजून लोकांक म्हळे बापान म्हज्या आदीन केल्ले सगळे म्हजे सरशीन येतेले आनी म्हजे सरशीन येतेल्यांक हांव केदींक सपोयज करिसो ना कित्याक हांव सर्गीन तावन देवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय बागार म्हाका दडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका दडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे आदी दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें वगडा न्हय बागार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवांत उठयजय म्हूण पुताक देखतल्या आनी सत म्हणटल्या प्रत्येकल्या सस्नीक जिवीत मेळसय इस म्हज्या बापाची खुशी हांवूय तांकां निमाण्या दिसा जिवांत उठयतलो देवाचे उत्तर हे वखणी तुका ख्रिस्ता ख्रिस्त ते मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा आमी तीन सवालांचेर इल्लो नियाळ करया पयलें सवाल आमकां पुणा जिवनपण आसा गी दुसरें सवाल बऱ्या मनशांक देव कित्याक वेगीन सताचे सरचें आपयता तिसरें सर्गींचे राज आमचें जाय जय तर आमी कितें करी जाय ह्या तीन सवालांचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करून पळोवया पयलें सवाल आमकां पुणा जिवनपण आसा गी जेजू जल्मांच्या थोड्या वर्सां पयलें रोमा सैनाचो एकलो अधिकारी कमांडर कॅटलोस म्हणलो झुजा निमती भोव पयस पावल्लो रोमा शहरांतावन पयस पावल्लो अशें झुजाच्या मैदानार तो आसतना ताका एक भोव दुखाची खबर आयली कित्याक ताचो एकलोच भाव मरण पावलो म्हणून
ही भोव दुखाची गजाल आणि तो झुजाचे मैदान सोन्न पाटी रोमाक येता ताच्याच एकल्याच मोगाच्या भावाची अंतिम क्रिया करूंक आणि सर सरबराय केल्या उपरांत कठीण दुखान भरून तो श्रद्धांजली त्याच्या भावाक असे म्हणता खाली एकच सेंटेन्स एकच वाक्य त्याच्या कुडीक तो पळयता आणि म्हणता ससनाच्या ससनाक भावा आदेवस आदेवस ससनाच्या ससनाक भावा आदेवस आदेवस या ताच्या उतरांत कठीण दुख आणि बेजाराय असली कित्याक तो एकलो पेगण जावन असलो आन भावार्थी आणि तो पूर्ण जीवनपणा थंय पातयेन आतुल्लो आणि ताच्या समजणे आणि चिंता प्रकार आमचे जिवीत ह्या संवसारांत मात्र आणि एक पटी मनीस मरता आणि सगळे थंयसर आखेर ताका पूर्ण जीवनपण ना देखून ह्या उपरांत मेल्या उपरांत म्हाका म्हज्या भावाक पळोवंक ना म्हज्या मोगाच्या भावाक पळोवंक ना देखून तो कठीण दुखान बरोवन म्हणटा ससनाच्या ससनाक भावा आदेवस आदेवस मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो जेजू पूर्ण जीवन जाल्ल्या थोड्या वर्सां उपरांत हाका समा विरोध जावन आमच्या क्रिस्तांवाच्या फोंडाचेर तुमी कुरिस्त तुमी पळयता जावंक पुरो त्या कुर्साचेर असलीं उतरां सेमिस्त्रेंत समाधानेन तो या ती विशय घेवन दी म्हणून ह्या समाधानेन विशय घेवचें म्हळ्यार कितें हें समाधान म्हळ्यार कितें समाधानाचो विशय मे युअर सोल रेस्ट इन पीस वॉट डज पीस मीन हियर पीस इज अ बिब्लिकल टर्म इन अदर वर्ड्स इट इज कम्युनियन कम्युनियन विथ द लिवींग गॉड देवा आणि मनशा मध्ये हो संवाद कम्युनियन हो संवाद असो केल्लो त्याच सर्गींच्या बापान द कम्युनियन दॅट इज इनिशिएटेड बाय अ लिवींग गॉड कॅन हॅव नो एंड बिकॉज अ गॉड हिमसेल्फ हॅज नो एंड इज द बिगिनींग अँड इज द एंड तो ससनाच्या ससनाक असा अ गॉड इज नॉट अ गॉड ऑफ द डेड इज अ गॉड ऑफ द लिवींग तो मेल्ल्यांचो देव न्ही तो जिव्यांचो देव आम्ही सा मतेवाच्या 32:22 अध्यायांत आणि 32 ओळींत असे वाचता हांव जावन आसा देव तुमच्या पुर्वजांचो अब्रामाचो इजाकाचो आणि जॅकोबाचो देव म्हणून हांव जावन आसलो देव म्हणून हांव जावन आसा देव अब्रामाचो इजाकाचो आणि जॅकोबाचो म्हळ्यार देव असा तो असलो तो असा आणि असतलो आणि तसेच आयच्या पहिल्या वाचपांत जन्माच्या ग्रंथांत आम्ही ऐकले जो कोण देवा थंय पातयेता ताणें इल्ले कश्ट सोसल्यार ह्या संवसारांत ताका भरपूर सर्गीचें इनाम मेळटलें देव ताची परिक्षा करतलो आणि तो या ती आपणाक आपणाची मन चिंतून तांकां सर्गी राजाक आपयतलो हाचें पयलें वासाप तशेंच आयच्या वांजेलांती आमी आयकलें उतरां जेजू ह्या संवसाराक आयल्लो ताच्या बापाची कुशी करूंक आनी ताच्या बापाची कुशी हिस्स जावन आसली जो कोण ताका पाती येतात तांकां आमी होगडाय न्हय बगार तांकां ससान जिवीत लाबयचे म्हणून आनी जो कोण पुताक सतमनता आनी देखता ताका ससान जिवीत मेळाजय आणि जेजू ताच्याच उतरेन सांगता हांवूय ताका निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो मोगाच्या भावना आणि भयणीनो होस्स आमचो भावार्थ होस्स आमचो भरवसो पूर्ण जिवनसलो जेजूस आमकां हें सांगता निमाणे दिसा हांव तुमकां जिवंत उठयतलो आणि हो आमचो भरवसो पूर्ण जिवंतपणांतय आमी पातयेता आमचे मेल्ले भाव भयणी आमच्या दोळ्या मुखार ना तरी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीक दिसना तरी पूण ती देवाच्या दोळ्या मुखार आसात आणि एकलो बरयणार असे म्हणटा आमची मेल्ली भाव भयणीक देव ताच्या काळजांत दवरता आणि काळजांत दवरून ताका शुद्ध करता आणि थंयसर देव तांचे समाधान ही बिकम्स देअर रेस्ट ही बिकम्स देअर फूड आणि ही बिकम्स देअर रेस्ट म्हणून सांगता
देखून मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो आयच्या दिसा आम्ही प्रत्येक तरान ह्या वरत्या देवाचेर पात्यांनी दोन भरोसो आणि भावार्थ दवरून मागिया आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी खातीर देव तांकां तांच्या काळजांत दवरून दी तांकां बरें करून दी नितळ करून दी आणि थंयसर तो जावं दी तांचे सुख तांचे शांत आणि समाधान। दुसरें पुरुसे घडलें घडीत नवें काजारी जोडें तें बिकार अवगडान अंतरलें तरणाटपण काजारी जिनेची सुरवात केली मात्र पूण देवान तांकां आपणवेलें ह्या अवगडा वरवीं। देव असल्या मनशांक तरणाटपणार भुरग्यांक तांकां पिडा दिवन विविधरीचे कश्ट दिवन वळवळे कळवळे दिवन तांकां कित्याक तांचे सरशे आपणरता कित्याक आमी चिंताव देव दयाळ देव मोगाळ म्हणून पूण आमचे तावन कित्याक तो पयस व्हरता असं जायतीं सवालां आमचे कडेन विचारतात आनी हाका सारकी जावप आमचे थंय ना। कित्याक देव बऱ्या मनशांक वेगीनस ताचे सरशी आपयता आनी म्हजी जाप हिस्स ते जॉबान दिली जवाब देवान दिलें आनी देवान वेलें ताचें नांव पवित्र जावं। मोगाच्या भावनान भयणीनो तुमी हांगासर मैसुरांत एक सोबीत बृंदावन गार्डन आसा ह्या बृंदावन गार्डनाक तुमी गेल्यात तर ते वयर तावन वयल्या पंथा तावन सकला येता आसतना थंयसर स्प्रिंग्स आसात उदकांत आनी ताच्या दोनी कुशींनी सोबीत सोबीत फुलांची तोटां आसात। ह्या फुलांच्या तोटांत विविध रंगाची रंगरंगीत फुलां फुलोवन आसतात आनी पळोवंक अत्यंत सोबीत दिसतात। तेदाळ आमकां भोगता हे एक फूल काण आमच्या माथ्यार मळ्ळ्या चलयांक भोगता जावंक पुरो एक फूल काडयां कुंटयां म्हणून पूण थंयसर एक बोर्ड घाला ह्या तोटांतली फुलां तुमी कुंटूंक नजो डू नॉट प्लक फ्लावर्स फ्रॉम दीस गार्डन कित्याक ते फुलां कुंटचें ते हक्क जावन आसा त्या तोटाच्या मालीचें तोटाच्या धनयाचें ताका मात्र तें हक्क आसा कित्याक तें ताचें तोट ताणें आसा केल्लें ताणें तसो पोस केल्लो देखून ताका खंयचें फूल जाय ताका तें कुंटून ताणें व्हरयत पूण आमकां न्ही आमी खाली ताची सोबाय पळयत। तशेंच मोगाच्या भावनान भयणीनो ह्या संवसार म्हळ्ळ्या तोटांत आमी जावन आसा विविध रंगाचीं सोबीत सोबीत फुलां आनी हीं फुलां आमचे संगीत दवरूंक आमकां मोण आसा जावं दी ल्हान फुलां जावं दी व्हड फुलां जावं दी परमळी फुलां विविध रंगाची फुलां आमचें संगीत आमकां दवरूंक जाय ह्या संवसारी जिणेंत पूण हाचे हक्कदार आमी न्ही ताणें आमकां रचलां ताणें आमकां पोसलां ताणें आमकां सांबाळलां ताका खंयचें फूल जाय तें विंसचें या कुणचें तें ताचे हक्क आमचे हक्क न्ही हीच म्हजी जाप ताणें दिलें ताणें पोसलें तें ताचें आनी ताचें हक्क आनी ह्या देवाच्या कुशेक तुमी आनी हांवें कल्तीमान घाली जाय जावं की पुरो बऱ्या मनशांक देव वेगळी आपण व्हरता तांचे कश्ट ह्या संवसारांत इल्ले हळू करूंक आनी थंयसर तांकां सूख दिवंक। तशेंच आमी चिंता थोडे पटी सबार वायट करतले मनीस आसात घातके मनीस आसात तांकां कितें ह्या संवसारांत दवरतात म्हणून आनी आमचो देव जावन आसा वरत्या सोसनिकायेन भरलेलो देव आमकां सगळ्यांक अवकाश दिता आमची जिणी बदलूंक परिवर्तन करूंक हांसा अंजुराच्या रुखाच्या ओपारिपकांत 3 वर्सां फळ दिनातल्या रुखाक धनी सांगता आनी एक वर्स दिया आनी एक अवकाश दिया फळ दिल्यारय जालें। देव आमकां सबार अवकाश दिता बरें जावंक वायटांतल्यान बरेपणांत परतो कित्याक तो अत्यंत मोगान आनी सोसनिकायेन भरलेलो देव। आनी तिसरें आनी निमाणें ससान जिवीत जोडूंक सर्गींचे राज जोडूंक आमी कितें करी जाय एक सांगणी अशी आसा कोणाच्या मरणाची गांठ वाजताना तूं चिंत तुज्याच मरणाची गांठ वाजली म्हणून कित्याक तुज्या मरणाची गांठ वाजताना तुका ती आयकना देखून दुसऱ्यांच्या मरणाची गांठ वाजताना चिंत तुज्याच मरणाची गांठ वाजली म्हणून प्राचीन काळार सो नाटकुळो एक असो आसा ह्या नाटकुळ्याचें नांव एवरी मॅन म्हणून हर एक मनीस आनी हर एक मनीस ह्या नाटकुळ्याचो मुख्य पात्रदार आनी ह्या नाटकुळ्यांत दुसरे पात्र आसात आस्तबदीक ग्रेस्तकाय धन दिर्वें
बरें काम आनी मोर्न आनी हो नाटकुळो असो सुरू जाता. मोर्न येवन हरी एका मनशाक सांगता तुजे दीस ह्या संवसारांत काबार जाले पहिल्या संवसाराक वेचे तयारे कर. हें आयकल्ल्यांस हो हरी एक मनीस घाबरता, ताका कठीण दूख भोगता आनी सांगता हांवें कसलीच तयारी करूं ना पहिल्या संवसाराक वचून. तें जायना तुजे दीस काबार जाले, तयार जा पहिल्या संवसाराक वचोंक. तेदळा हरी एक मनीस परता ताचे कडेन, म्हाका थोडो अवकाश दी, थोडो वेळ. हांव वचून म्हज्या फ्रेंड्साक हें सांगता, आस्त बदीक दान दुर्वे नांव तांकां वचून सांगता म्हजे संगी येवंक. मोर्न ओंपता आनी सांगता वच आनी तयार जा. आनी असो हरी एक मनीस ताच्या फ्रेंड्सा सचिन वेसा आस्त बदीक दान दुर्वे नांव आनी ते सकट ताचे संगी येवंक निराकर्शितात ओपनांत. कडेक हो हरी एक मनीस एकल्याक मात्र कन्विन्स करूंक शकता तें जावन आसा बरें काम. बरें काम हांव आसा, हांव तुज्या सांगता येता म्हणून तूं पहिल्या संवसाराक वेताना. मोगाच्या पावनान भयणनो आनी हो नाटकुळो असो अखेर जाता. मोर्न आमकां येताना आमकां कोणूच सांगत दिना आमी केल्लें बरेंपण मात्र, आनी आमी केल्ल्या बरेपणाचेर आमची झडती जाता. आनी देव म्हणटा येया तुमी म्हज्या बापाचे आशिर्वाद जोडलेल्यानो तुमकांच तयार करून दवरल्या त्या सस्नाच्या परिवाराच्या सुखाक. मोगाच्या पावण्यान भयणीनो आमच्या ह्या जिनयेंत मोटव्या जिनयेंत केदाळां काबार जाता म्हणून आमकां गुंतुना. केदाळां देव आमकां आपयता म्हूण गुंतुना. मोर्न आमकां केदाळ्यान गुंतुना. आज जावं करो, पल्या जावं करो, खंयच्या रितीन कशें येता म्हणून आमकां गुंतुना. पूण आमकां सांबाळचो राखचो तो देव आसा. समाधान विशेव दिवचो देव आसा. ताचेर पतयेन बरो वचून बऱ्या करण्या मुखांतर आमी आमकांच सर्गींच्या राजाक तयाराय करया. आनी त्या सर्गींच्या राज भोव उत्तीम राज राज जावन आसा. बेंबिरांत ना सर्ग राजार खंत दुख ना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्वा हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार येया तेया तुमी विंसून काडल्यानो भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां व्हरत्या संतोसान अधीन दिला तुमच्या वडताच्या मोगा. आमी उब्या रावन आमच्या बावार्थाची उसारणी करया. सत्मंता देवाक सर्वदेतरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्रात मेरी गर्भी संभवलो अंकार मरित जल्मलो ताका खुर्सा जल्मलो तो मेलो ताका निकेपलो आमचो सर्गीचो बाप दयाळ आनी मोगाळ ताच्या वरत्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर पातयेवन आतां आमचे गरजो आनी मागणी ताच्या समकार दवरया. सगळींच्या बापा पवित्र सभा सण वरच्या समेस्त मुखेल्यांनी तांच्या दबेन दिल्ल्या लोकांक पुन्हा जिवनपणाच्या भरवशान वाडो गिरज असली कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तांच्या दबेन दिल्ल्या लोकांक सदांच सांबाळूंक आनी तांच्या घरच्यांक फावंक गिरज असली कृपा दी म्हण मागता हांव. आमच्या कुटुंबांनी सस्नेक जिविताचो भरवसो घट करून ह्या वर्सा हाती घेतिल्ल्या येवचन मनशे जीव राखचे मिसाव सुपात सावंक तुजो सहकार दी म्हण मागता हांव. मरण पावलेल्या आमच्या कुटुंबांच्या सन्याक तुजो सस्नेचो विशय दी म्हण मागता हांव. ह्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी पुन्हा जिवनपणाच्या भरवशान वाडोवन तुका सदांच साक्ष दिवची मनशा कर म्हण मागता हांव. बापा सर्गींच्या मोगाळ बापा
तुझ्या वरत्या मगाचार्यांनी काकुळत्या पात येऊन उसारली खालती मागणी तू स्वीकार कर आणि आमकां आमच्या दिसपडत्या जिवनाक कितें सकट गरजेचें तें आमकां तूं तुज्या उदारपणान फावो कर प्रत्येक जावन आमी मागता आमच्याच मरण पावल्या भाव भयणी खातीर सस्नाचो विशय तूं तांकां लाभय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन भेटवणीचें गीत आमी गावया स्विकार कर सोमिया हें फूल D21 D20 आनी एक पान नंबर 40 आनी स पेज नंबर 46 इन दैवीक गायना स्वीकार कर सोमिया है फूल जिने मुझा सुखा छे दूरीन पड़ोन वेचा पहले कर तू ते तुझा मोगा छे दैवी फूला जेल्यान तुझा स्वावना मका पूर्ण तू इनकार करना का मुझा भाव भिनी नो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पोदेदार देव बापाक मानता तसले जा म्हण मगात बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमचे नाक्या पुष्प विचार दवा सर्वेश्वर मानून घेऊ बहु खणवळ्या बापा आमचे पासत जेजू कुर्सार मेलो आणि पुन्हा जीवन जालो हे आपल्या अगणित मोगाचे समर्पण तो आता या विधीचे नव्यान करता तांतू आम्ही तुका भक्तीने एकवटता आणि आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक ताच्या वायभावांत दयेन घे म्हण मागता तुझ्या पुता जेजू वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळ जाऊ बारुया आमी ती सर्वेस्परात उभारता सर्वेस्परा कमचा देवा दीन वासुया वय श्यामी करूं फावो सर्वेस्परा पोईदर बापा सर पोदेदराने ससनाचा देवा सव काळणी सव तें जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो सगळी आम्ही मरणा जावच्याक जेजू आपण एकलो मरोंक कबूल जालो तुजेस खातीर ससनाक आम्ही समेस्त जियेवच्याक ताणें एकल्यानच आपलो जीव दिलो देखून देवदूतांनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगती तुजे मोगाचे किर्तन आम्ही निरंतरी गायता पवीत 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 दळबरां सो सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊ दी आमकां आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कस मरणचो सुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही मोजा रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने खरराचे हे रगत पातकाचे बोक्सने मेळचा तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत ते वरावतले हे मोजा उडासाक खरात बावर तसो गुट परगटुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला ओ बावर तसो गुट आमी परगटा जेजू नव्यान बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पूण अजिबातपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सोडोवण्याची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा आनी पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय पूण जिवनपणसो बरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरे देवाचे माय सांगाती सांज उजे तिच्या पती सांगाती तुका भगवंत दम दिता आनी सवकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना जेजून आमकां आज दिल्ली अज्ञा मनान धरून त्या अज्ञा प्रकार आमचे संवसारी जिणी आमी जिवनच्याक जेजूच्याच उतरांनी आमच्या सर्गींच्या बापाचो आशिर्वाद मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आजम गांधी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेच परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्या अतिरेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांत ते सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुश्या परमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगा सगुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ह
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणा कापयल्ली आम्ही सर्व सुभागी कुमगाराचे गीत E26 ऑन पेज नंबर 61 स्वामी मजो गोवळी काहींस म्हाका उणेना E20 आणि स पान नंबर 60 आणि 1 अत्रगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तू भो पवित्र सक्रमेंतांत तू भो पवित्र सक्रमेंतांत खरोसो हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां खरोसो हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका भो पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य आत्मिक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मिक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन कितीकच हांवें जेजू तुजे तावन कितीकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडिनाका वेगळा सार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन आमेन प्रार्थुया भो दयाळ बापा कुरसार आपणाचीच बली करून महिमेन पुणा जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो संस्कार आमी भावार्थान घेतला पासकाच्या गुटान निर्मळ जाल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक महिमेवान पुणा जिवनपणांत वांटो दी म्हूण नम्रतायेन आमी मागता हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट केल्या पासत मागणे सपोदेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनस ना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनस वखद सोदून काडयचें जावं सरकारान आनी भलायके शेतांतल्या वावऱ्याड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटांक काडिशें तांचे खातीर आमी मागता हे मागणे आमी करता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सोर पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचुन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुका
S12 on page number 389 in Somiak Dinvasuya Devstuti Ching Gita. Yes, Ikra, pan number 300 Aishani no Gim Zana, how Asa Ikras. Zanaha asa ekra zakamunta sargara voda sukh santosa so toga na pida tyagavan na mara na kayaka bagasasna Saba ye tolo ek dis vishe vaso Jesu tai sar mel tolo am so ye kor za tolo sasna tur sona bandho am so jiye telya jiye telya sasnate jiye telya jiye telya jiye telya ami sasnate jiye telya मुझे काट सोर पुसो मोजेर पाओ बिर मोती ससना सो विशे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फाग ससना सो विशे सर्वे स्पोरा तांका ani nirantar prakash tancher phag gunya mozo dun kaad samya karto nital maka aprad mozo haval kata patak moje adta sasna so vishe सर्वेस पोरातां कालाब आनि निरंतर प्रकाश तांचेर फांग ससना सो विशे सर्वेस पोरातां कालाब आनि निरंतर प्रकाश तांचेर फांग तुझे रहवे पाप आदरले गुण्याव हावे केलो गुण्याव कार जाऊन हाव जन्मलो पाकान गर्भ समालो
सजना सोविशे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांक सजना सोविशे सर्वे स्पोरा तांका लाभ आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांक निस्कपटक मनशा थंय सोम्या संतोष पावता आनी अंतस्करणान म्हज्या जानवाय तूं शिकता सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचे फांक सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचे फांक हिसोपान तूं म्हाका शुद्ध कर नितळ हांव जातलो तूं तूं म्हाका हिमा प्रास सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक नितळ काळीस म्हाका तूं दी रस्ते मोजे भितर एक धैरादीक म्हण म्हजे थंय दायेर सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक बोलियो काय मनवतां तुका त्यो तूं स्विकार करना दुखेस्त मन बलिदान म्हजे इनकार करी सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक तुज्या आदाराचो संतोष परतून म्हाका तूं दी उगड म्हजे वोंड थोंड म्हजे गासो महिमा तुजी सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक सस्ना सोविशे सर्वे स्पोरा तांकां लाभ आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक